बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमी सोगली जेजूक पळोवंक सोदता, जेजूक आमी अनुभवूंक आशेता, जेजूच्या मोगान आमी वाडूंक सोदता। आमच्या सोगल्याच्या कालजान मनान आवडो आसा जेजू। हे वेळार वेदीचेर पवी साक्रामेंतान उड्याच्या रुपान तूं हाजीर आसाय म्हूण सोत मानता जेजू। खंयच्या वेळार तूं उलो मारल्यार तूं आमकां पावताय जेजू। तुजो पाडलाव करूंक आमी फाटी उरल्यात, वायट जिवीत जिवन तुका आमी दूख आनी अपमान केला जेजू। आमकां बोगोस गायन करून एक मोगाची बेट कशी आमी गायनांतल्यान जेजू स्विकारुया। गायन जेजूची एयात D21 page 58। तन लागल्या आत्म्या जेजूशीया, सुकोन नासलोली चुलीतले पिवोन दादोशी जाया। तन लागल्या आत्म्या जेजूशीया, सुकोन आसलोली चुलीतले पिवोन दादोशी जाया। तुजी शियेता जेजू, आमची शी तूं रावची जेजू। आमचो विश्वास तू, आमचो विश्वास। तुझे आसने बोगू आणि तुझे जिवीत दितोल्या उतरांचेर कोल नियाळ करूंक हे वेळार आमी एकठांय जाल्यां। दिंबीर पडून तुजे मुखार आमी आसां। हे वेळार सोगली भोक्तीन आनी मानान तुका आमी नमस्कार कोत्तां। सोगली बसूया। दोनिया केदी वोट तुजी कोनवालाय, केदो वोट मोग तुजो सोसनिकायन बोललो जेजू। आमच्या मोगा पासत
तू कुरसार मेलोय आनी तुजो मोग तुवें आमचे सोवें दाखयलो। तोळो वेळ आमी आमच्या जिवितान केल्ल्या सोर बोरेपणा पासत देवाक दिनवासुया वाकानुया। आमी गायन करून साबाब म्हणटल्या। सोगलीं म्हणुया गायन करून बापा तू कार तुझ्या मोगा गायन करता बापा तू कार तुझ्या मोगा गायन करता। आमच्या जिवितांचेर नियाळ केल्यार देवाचो मोग आनी देवाचे बोरेपण आमी सोबार तोरेनी अणभवला आसा। ह्या सोगले बोरेपणा लागून देवाची आमी तूज कोची गरज जाबाब बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता। जेजून पवित्र मिसाची भेट घडून हाडली। ह्या पवित्र मिसाची भेटेन आमी वांटो घेवन आमचें सूख दूख कोश्ट पिडा आनी आमचो दिसाचो वावर आमी जेजूक भेटयता। तशेंच मिसाची भेटेन वांटो घेतना आमी जेजूक शिवता जबाब बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता। जेजून आपल्या कोश्टां मोन्नां आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सोबा तरेच्या वायटांतलीं आनी गुलामपणांतलीं सुटका फावो केली जबाब बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता। जेजू तुवें आमकां दिल्ली सोर्गीच्या राजाची शिकवण आमच्या जिवितान सांबाळून आमी प्रितुमेचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां वाट दाखयली जबाब बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता बापा तुकार तुझ्या मोगा गायन करता।
देवाचे उतर जीवे आनी बोलीश तोर चीत दिवन देवाचे उतर आयकुया। लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची बोरी खबर। लुकाचो आवेसोर 18 वोळ 18 ते 23। ओदिकाऱ्यांतल्या एकल्यान जेजू लागीं अशें विचारलें, बोऱ्या गुरुजी, सासणीक जिवेत जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय। तूं आज्ञा तोर जाणय, जिवेशी मारूं नाय, पदवार करूं नाय, चोरूं नाय, लोटीक गोवाय दिवूं नाय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी। त्या मनशान ताका जबाब दिलो, भुरग्यापणी तावन हें सगळें हांव पाळून आयलां। हें आयकून जेजून ताका सांगलें, आनीक एकूच तुका उणें, तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो। मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर। हीं उतरां आयकून तो भोव खोंतवलो, कित्याक तो खूब ग्रेस्त आसलो। देवाचें उतर ये, देवाचे व्हड उपकार। आयकल्ल्या उतराचेर थोडो वेळ नियाळ करुया। सासणीक जिवीत जोडचो आवडो आमा सोमेस्ताच्या कालजांत आसता। देवान दिल्लें दाण देणें आमकांच न्हय, बोगोर सोगल्याच्या बरेपणा खातीर। आयच्या काळार संवसारांत जिवीत जियेतना सासणीक जिवीत जिवंक विसरता। संवसाराचे गिरेस्तकायेचे आशेक रिवोडलोलीं आसता। आमचो दिसपट्टो गिरास जोडून धंदो कोत्ताना आडगां नाडगां करून आमी चोड गिरेस्त जाता अशें आमकां दिसता। तशेंच लोटीक गोवाय दिली जाल्यार हांव जिखतलो, म्हाका हारूंक नाका। आनी दुसरोय मनीस जिखलोलो वो आपल्यावून वोट जालोलो नाका। मनांत कुन्नाटकाय बोलोली आसता। आतांचीं भुरगीं आवय बापायक मानान लेखना, परते परत दिता। जेजून आमकां म्हटलां, जें कितें तुमी ल्हानाच्या ल्हानाक सोवें कोत्ता तें तुमी म्हाका कोत्ता। संवसाराची गिरेस्तकाय एकठांयतना आमी बरोबर
स्वर्गीय राजाची गिरेस्काय एकटाय करूंक विसरूंक फावना। संवसाराची गिरेस्काय आमकां थोडेंच दिसांची खुशालकाय दिता, तोर स्वर्गार राज्यांतली खुशालकाय सासनाक तोखता तसले खुशालकाय दिता। आनीक म्हत्वाचें म्हणल्यार जेजू जावन आसा बापान दिल्ली एक व्हडांतली व्हडली गिरेस्काय। जेजून एका वेळार आपल्या शिसांक म्हणलें, देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवूं आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को। आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो। आतां आमी सगळीं गायन करुया, दुलोप जेजू मोगाल उदार, D8 पेज 51। दुलोप जेजू मोगाल उदार, कितलो मोगाळ इश्टांचो, आमची सोरशी दिसरात रावता, आमकां सांबाळ चलयता, ताची बोगर येरकोण आसा, सोपोन प्रीती करतलो, आपलो सांगात आमकां दिता, वांटो देवीक मोगाचो, आपलो सांगात आमकां दिता, वांटो देवीक मोगाचो, काकलो ताची केदी व्हडती, गोरसानीचो दोर्या तो, विची कात्म्या चिरकोन दोरता, आपल्या रोगतान वयता, बापाक दिता तांकां वोपोन, कोरपे नेसानेटोयता, आपले रोगमास तांकां काबून, ताचे लागी एक जाता, आपले रोगमास तांकां काबून, ताचे लागी एक जाता, मोगाळ इश्टां जेजू सोमया, सासोन तार मोग कोत्तोल्या, मानता सायबा तुजो उपकार, तुका कोत्ता नमस्कार, जातो आमचो सासनां सासनां, जिरी जातोच काबारू, निर्मी आमी भोगोंक तुका, रोबरो भागी स्वर्गारू, निर्मी आमी
सुप्रभागी स्वर्गारु। थोड़ो वेल आमी आमचे मौन शांत करूया, ओगेपणान आमी जेजू लागी उलोव्या। खोरे आमी देवाक मानता तोसले जिवीत जियेतां काय, आमी आपल्याचेच पोनान जियेता, आपूण आपणाक आनी देव समेजतांक। संवसाराचे गिरेस्त काय आशेक लागून जेजू तुका आमी अपमान केला, तुजो पाटलाव करूंक आमी फाटी उरल्या। आमी सदांच दिसपट्टी संवसारांत ही यात्रा चलताना देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक जाय आनी एक दीस स्वर्गार पावूं। हे आमचें सासणीक जिविताचे आवडे दवरून आमची मागणी देवाक उबारुया। जबाब सासणीक जिविताचे वाटेन चलूंक आमकां शिकय। सोगली म्हणुया, सासणीक जिविताचे वाटेन चलूंक आमकां शिकय। पवित्र सभेच्या फुडारांनी सासणीक जिवीत जोडचे अंतरेक आपले पोरजेच्या काळजांनी रिगोवंक
आनी जे कितें गोरजेचें तें तेंकां शिकोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया। जबाब सासणीक जिविताचे वाटेर चलूंक आमकां शिकय। आयज समाजान नोदर भोंवडायल्यार सोबार तोरेचें गुलामपण आमचे दोळे मुखार दिश्टी पडटा। जशें गोरीबसाण, नेणाराचो फायदो काडप, बेबदीकाय, मनशान आपलें जिवीत विबाडलां, जेजू तांकां बोगोस। जबाब सासणी जिविताचे वाटेन चलूंक आमकां शिकय। आमच्या तरणाटीं भुरगीं संवसाराचे गिरेस्तकायेक चड लोबडना जावं गरज आनी फावो तो उपयोग करूंक सासणीक जिवीत दितले जेजूक सोदूंक गरजेचो तेवो एकठांय एकठांवूंक शिकूंक तांकां देवाचो आदार मागुया। जबाब सासणीक जिविताचे वाटेर चलूंक आमकां शिकय। जेजून दाखयल्ली प्रिती सेवाची देख आमचे दोळे मुखार दवरून देवान आमकां फावो केल्ल्या देण्याचो फावो ते भाशेन उपयोग करून आमकां देवाचो आदार मागुया। जबाब सासणीक जिविताचे वाटेन चलूंक आमकां शिकय। जेजू तूंच आमचो संतोष, तूंच आमचो भरवसो, तूंच आमची खोरी गिरेस्तकाय। हे संवसारांतलें पयन कोत्ताना तुजेंच राज आमी सोदून ओदीक करून आमच्या जिवितांत देवाचे कुशीक पयलो वयलो जागो दिवंक तुजे कृपेचो आदार आमकां फावो कर। आमेन। दिंबी घालुया। सोगलीं जेजून शिकयल्ले मागणें बरोबर म्हणुया। आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां यो, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन।